In what could be a blow to the Bharatiya Janata Party, more than 500 BJP members from Satari and Bicholi talukas joined the Congress party through the efforts of the Speaker Pratap Singh Rane on Tuesday. Though the Speaker Pratap Singh Rane was not present at the time, the BJP members formally handed over a letter of joining to his son and Health Minister Vishwajit Rane at his residence at Donapaula. Speaking to Goa 365 after the BJP workers formally crossed over to the Congress fold, Health Minister Rane stated that the people had realized the good work done by his father in his political career. BJPचे काही असे ऍक्टिव्ह वर्कर आमच्या वांगडा येवपाचे त्यांनी ठरयल्ले आसा आणि एक कुमटळची पंच येवपाची आसा ती काय आमकां आयज गावूंक ना ती येतली ती आयिल्ली म्हाजे कडेन सांगपाक की आपूण बी जॉइन जाता तुमच्या वांगडा आणि मुख्य म्हणजे कितें आसा जे आमी काम केलां जे सभापतीन काम इतल्या वर्सां केल्लेच आसा पण ह्या 2.5 वर्सांत जे कामां जाल्या आनी हांव जे सरकारान मंत्री आसा आनी लोकांनी पळयलां आनी भुरग्यांनी बी पळयलां की ज्या तरेन आमी नोकऱ्यो भुरग्यांक उपलब्ध करून दिता जे सार्वजनीक कामाचे दृश्टीन इरिगेशन पासून वॉटर सप्लाय अँड वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट जे खंयच्याच तालुक्यांत ना जे आमी जे घडयले आमच्या मतदारसंघात म्हणजे लोकांक गरीब लोकांक कसलीय सोयी सुविधाची गरज जी आमकां दिसता ती आसा बेसिक फेसिलिटीज फक्त 4 वरां पाणी न्हू 24 वरां पाणी लोकांक गावंक जाय ह्या तरेच्यो फेसिलिटीज नोकऱ्यो बरे बरे नवे प्रकल्प नवे 50 कोटीचे हॉस्पिटल येता आयज म्युनिसिपल बिल्डिंग येता म्युनिसिपल बिल्डिंग फक्त म्युनिसिपल बिल्डिंग न्हू ती थंय वेगवेगळे 36 दुकानां आसतली वेगवेगळे फ्रॉम लायब्ररी पासून वेगळे फेसिलिटीज म्हणजे आमचो उद्देश कसो आसता कितेंय प्रकल्प आयलो त्या प्रकल्पाचो सगळ्या दृश्टीन त्या गांवांक उपयोग जावचो पूल पासून सगळे तरेतरेचे 300-400 कोटीचे कामां आयज वाळपय मतदारसंघात चालू आसा. Vishwajit said that when the BJP was in power, they had totally neglected Satari and Bicholi talukas. Mr. Rane further stated that the BJP was coming to an end in Satari taluka and those who had joined the Congress party now were the younger generation who wanted better future with better employment opportunities. कितें तरी काम जातले बीजेपी सत्तेर आसतना सत्तरी आनी बिचोली तालुका दोन्ही दुर्लक्ष केल्ले आसा. आयज अफवा येता की कोण काँग्रेस जॉइन जाता आमचो मुख्यमंत्रीचे मार्गदर्शन सकयल आमी जे काम करता आनी म्हाका तरी दिसता तेणी आमची सगळी कामां पास केल्ली आसा एन आयज फक्त घोशणा केली म्हणून जावचें ना आयज लोकांक जाय की तुमी जे घोशणा करता ते त्या टर्माक लोकांक दोळ्या फुडें इम्प्लिमेंट जाताना दिसूंक जाय आनी म्हाका तरी दिसता 5 वर्सांचो आमचो एजेंडा जो आसा आमी 2.5 वर्सांत मार्गार लायल्लो आसा आनी 2.5 वर्सां जे आसा आनी नवे नवे आमी योजना लोकां कडेन व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी एक एक करून आयज सत्तरीन बीजेपी कमी जावंक लागल्या कित्याक हे सगळे तरुण भुरगे आनी तरणाट्याक एकूच जाय की बरो विकास एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज लोकांक भुरग्यांक दिसूंक जाय एका गांवांत 2 जण लागले उपकारता पूण तांकां एक रे ऑफ होप काय आशा तरी आसूंक जाय फुडें वचून आमी खंय तरी लागतले आनी हे आशा फक्त आशा म्हणून आमी दाखोवंक ना जे भारतीय जनता पक्षान आशा म्हणून दाखयले लोकांक प्री एम्प्लॉयमेंट केले कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम स्थापन केले गोंयांत आमकां काँग्रेस पक्षान ते करूंक ना हांव जे सरकारान मंत्री आहा त्या मुख्यमंत्रीन आमच्या सत्तरीच्या लोकांक खूब केल्ले आसा आनी म्हाका दिसता आमी सगळ्यांचो तेको ताका आसतलो आनी म्हणूनच एक एक करून बीजेपीचे लोक संख्या पर्याय मतदारसंघ आनी वाळपय मतदारसंघात कमी जावंक लागल्या जे फाटल्या लोकसभा इलेक्शनान बी ज्या प्रमाणे मतदान जाले त्या प्रमाणे ते सिद्ध जाल्ले आसा आनी लोक येवपाचे आसा एक एक करून आमी तांकां सांगलेले आसा पयलीं तुमी मनांतल्यान थारोवंक जाय एकदां थरले आनी आमच्या वांगडा आयले की ते आमचे लोक जाले. A punch of Sonar village panchayat Ulas Parab, who has joined the Congress party, stated that in the past 2 years he had seen the work of the Congress government and therefore thought of joining the Congress party. नाही फाटले आमी आतां 2 वर्सां पळयता जे वाळपय मतदारसंघाचे जे आमदार आज जे मंत्री आसा हेल्थ मिनिस्टर हेंचे जे काम आसा हे 2 वर्सांनी जे वाळपय पूर्ण सत्तरीचो जो विकास केल्लो आसा हो विकास हेच्या पयलीं असो खंयच्याच मंत्र्यान किंवा खंयच्याच आमदारान कसो केल्लो ना त्या हेका लागून ह्या आमच्या भुरग्यांची कामां जावची परत जे विकासाची कामां आसा ही कामां खंय तरी अडून उरची ना आमच्या विरोधाक खातीर पूण तो विरोध खंय तरी कमी जावचो आनी आमचो जो तेको आसा हो तेंच्या बरोबर हेच्या फुडें सदांच रावतलो. Another resident of the Sonar village stated that after considering the work of the Rane family, he was inclined to join the Congress party. पण एकंदरीत आता 2-3 वर्सां पळयले की आमच्या पंचायतीत एक पैशाचो विकास जायना म्हणजे आमच्या तरी वार्डाक जावंक ना. आता जावंक ना म्हटल्यानंतर आमी कोणाक सांगतले जे बीजेपीच्या नांवार आमी निवडणूक लढयली पंचायतीची कित्याक जायना तेंच्यांनी आमच्या कडेन फाट फिरयल्ली आहा
आणि एकंदरीत आता बाबांचे काम केलां पयलीं सुद्दां आमी म्हणून तेंच्या बाबा वांगडा आमी काँग्रेसींतच आसले तर नंतर आमी ह्या बीजेपीक भुलकावण्यांक हे भुलले आणि आमी आमचें नुकसान करून घेतलां अशें आमकां दिसता आणि आज जे पळय हे काम बाबाचें काम चल्लां ह्या कामाचेर आमी अक्षरशः मोहीत जाल्या अजात शत्रू कोणूय तेंचो शत्रू सुद्दां आसलो तरी म्हणचो ना की तो विकास जावंक ना असो